नमस्कार. आज हांव ग्रुपाकडे उकळी शीत करचे चेडावचो सुरय करचे नाजाल्यार दनपार आमी चपाती कसणेपणी. आज हांव उकडी शीत कशें करचें. शीत जेवंक पाहिजे ताका म्हळ्यार मस्त वेळ गॅस मस्त जेवका म्हणून गॅसार केल्या जेवण सिता पेटीन दवरून दोन खतखत करून सिता पेटी दवरता. तशें हांव कशें करता म्हणटा पळय हांत 1 कप तांदूळ घेवचे. आमकां दोग जाणांक आमी रात्री जेवनात आज जेवण फाल्यां काय व्हरतात. मागीर ते हांवें 2-3 वरां धुवन ಸ್ವಲ್ಪ 1-15 मिनट तिंबोवन दवरल्यार त्यात हांव फस्ट गॅस लायता. हें कशें सुलभ आसा जाल्यार हांव कशी म्हणून दाखोवता तितलेची कशी करता आसना म्हणून दाखोवचें हांवें. कळ्ळें. गॅस लायले आनी हे तांदूळ घालता. उदकाक तुमी ते मुळगूनय मस्त घालता इथे म्हळ्यार मागीर ते तांदूळ शिकतरी ते उदक आटून वता. हाजी डब्बाला तिब्बाला म्हूण न्हय ते मुळगूनय तांतूळ मागीर सुमार चड आसता. तांतले पयशे इतले चड आसता तर आतां एक दांगडी घालून घेवन हांव 4 विजील जाता बंद करता. मागीर ते कशी तांतूळ समज शिजून आसना जाल्यार शिजता. मागीर तांतूळ उदक कितलें उणें आसता तें एक अर्द नंतर अपास उदक घालून अपास 4 विजील काडचे. तेन्ना तुमकां लायक शिजता. तुमकां शीत जेवका जाल्यार ते आनी घालून वाण घालचें ना पेजा जेवका जाल्यार तशें जेवचें. तशें हांव अशें करचें. आता धांगडी घालया. स्टीम आयल्यानंतर विजील घालता. 4 विजील जाता बंद करता. मागीर एक अर्द घंट सोडून कशें जालां पळया. मागीर उदक घालून वापस 4 विजील काडचे. तितलेच पळयलें न्हू तुमी. पळय ती 4 विजील काडले. मागीर आतां ते कुकरार धांगडी काडचे तशी ते निवले 10 मिनट दवरले हांवें. तांतूळ शिजता न्हय तांदूळ तशी एक 10-15 मिनट तशी दवरल्यार तांतूळ शिजता. आतां पळय विजील काडूं शकता. हे तांदूळ कितले शिजला म्हणून पळय ती अर्द शिजला आनी ते समज शिजका आनी उदक आसता जाल्यार ते पावना. आनी काय हांव आतां इतले उदक हाकत घालता. मागीर गॅस लायता. बस धांगडी घालता. आता स्टीम आयल्या नंतर विजील घालून 4 विजील काडता. मागीर बंद करता. मागीर एक अर्द घंट नंतर पळयल्यार ते तांदूळ लायक शिजून आसता. तुमकां ते प्याज जेवका जाल्यार प्याज जेवण यूज कर ना जाल्यार आनी कांय जाणां घालून ते वाण घालता. तितलेच उकडी शीत करचें सुलभ आसा. पळय ती अपास 4 विजील काडले. मागीर एक 10-15 मिनट दवरले निवले. आतां धांगडी काडची तशें गेले. आतां हे कितलें शिजलां म्हूण पळयलां. उदक ते घाला जाल्यार तांतूळ उदक समज आसा ते पळय ते लायक शिजला. व्हडड्ड जाल्ले तांदूळ पळय अशें आप्पड कडले. हे आतां शिताकय तुमी यूज करीत. विनगडाय जाणां घालून वाण घालयत ना प्याज जेवणां यूज करीत. हाजी निश्शाक मीठ तूप घालून पिल्यार आसना जिवा भारी चांकय. आनी हो तांदूळ लायक आसा. म्हगेलो अक्का म्हाका मणिपाला दाखोवन तीन येता आनी म्हगेलो सरला म्हणले कडेन म्हाका एक बॅग 5 किलो हांडी दिता. ते म्हाका मस्त समय येता. म्हळ्यार केन्नाय सुरय करता एका कडेन जोर आसले जाल्यार चवळ्या करता. तशें जालें ना पळयलें ना तुमी उकड्याचेच. आनी जेवचे वेळार यूज करया.